ಸಂತ ಸೆಬೆಸ್ಟಿಯನ್ ಧರ್ಮ ಕೇಂದ್ರಡು ಕರಿ 7 ವರ್ಷ ಪ್ರಧಾನ ಧರ್ಮಗುರುಕುಲಾದ ಸೇವೆ ಸಂದಾಯಿನ ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ JB ಸಲ್ದಾಣ ಇತ್ತ ಬಿಜೈ ಚರ್ಚ್ಗೆ ವರ್ಗಾವಣೆ ಪಡೆದಿರು. ಈ ಮೇರೆಗೆ ವಿದಾಯದ ಮಾನಾದಿಗೆ ಬೊಕ ವಿಶೇಷ ಅಭಿಮಾನದ ಅಭಿನಂದನಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮನ ಚರ್ಚ್ದ ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿ ಮುತಾಲಿಕೆಡು ಶನಿವಾರ ಬಯ್ಯಾಗ ಅಟಣೆ ಮಲ್ತಿದ್ದೇರು. ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ JB ಸಲ್ದಾಣ ಮುತಾಲಿಕೆಡಿತ್ತೊಂದು ವಿಶೇಷ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನಡಪಾಯರು. देवादिमजल्या आलीश विश्वविद्यालयाच्या महिन्याच्या वेळासार मिसिता मारियाडी सोबत सांगतो दुसरो वडो सान सदस्य जमनानगर मिसिता फादर स्टँडी फर्नांडिस मारिया आश्रम अर्ध मिसिता डॉल्फिडे सानिपुरम सालाराश वडो देवादिमजल्या जेरिडी सोजात म्याद एक वर्ष वेळासार मिसिता इजाबेला डी सोजा बोलाके मोय वडो देवादी सिसिलिया मंदिरात मिसिता मेरी डी सोजा 12 रुपये वडो देवादी मास्टर डी सोजा मिसिता गीता डी सोजा ओलिन दोसा वडो देवादीन विन्सेंट डिसोजाच्या मोठ्या 15 वर्षाचा मिसिता लेटिशिया डेव्हिड डिसोजा सांतेरेज वडो देवादी लॉरेन्स डिसोजाच्या मोठ्या 30 वर्षाचा मिसिता मार्सेली डिसोजा सांतेरेज वडो देवादी लिलियानी आविल वर्ष डिसोजाच्या मिसिता राजेश नायड डिसोजा सांलुइस दुसरो वडो देवादी जॉन डिसोजाच्या मिसिता राजेश नायड डिसोजा सांलुइस दुसरो वडो देवादी सेव्हरी डिसोजाच्या मिसिता शिवा कबीर नायकोटा स्वामी गेलो दुसरो वडो या त्याचा खातीर ज्या खासगी त्या खातीर ज्या मोगाच्या वर्षाच्या त्या खातीर आज मी सगळ्यांनी मागया बाबाचे आणि मुलाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुने येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचा एकूण तुमचे सोबे असो. मोगाचलो देवा कमी दिव्या मानविक बाब JB सल्दाण पासून आमच्या वर्गाचे 7 वर्षाचे सुपोर विसावाव आणि अर्पिल्या गवड्याच्या पावलांनी सोलो पिडेस्तरसो दुमल्यांसो कष्टतल्यांसो गरजेवंतसो पेलो पेसल्या ख्रिस्त सारखे याचा जाऊ मोग सेवा बक्षण्याच्या स्पिरिटान एका काळजाची आणि एका मनाची फिरगस कुटाम बांधून ते सगळ्यात वर जाऊन इसे फिरगचे वेतना तांच्या फुडल्या येतकी मणेरपणाच्या जिवितापासून देव तांकां बळ भलायकी फावो करून दी म्हणून मागया. आयची देव स्तुती आमकां सगळ्यांच्या राजान सारकी विसवण करचे विशीं संदेश दिता. देवान ताच्या परमेक मोगान आमकां रचल्या आनी ताणें आमकां सगळ्यांच्या राजाची देणी दिली म्हूण समजून आमकां सबार देण्यानी नेटयला. ताणें दिल्ली देणी आमी हेरांच्या बरेपणान वापरूंक जाय. अशें सगळ्यांचे राज मोलादीक करून ते आमी सोदून काडूंक प्रयत्न करया. ही कृपा फावो तुमचे खातीर आमी सगळ्यार आमी मागया. तुमच्या गमनात मिसा वेळार तशेंच दिनवंत कार्यक्रमा वेळार काडिल्लो तस्वीरो सोशल सायटांनी स्टेटस घालचे वा शेअर करचे न्हय. पंगडात रावन उलोवंक आनी तस्वीरो काडूंक ना. तशेंच एकामेकां अंतर सांबाळूंक दाखोवन समर्पिल्या त्या फिरगेत 7 वर्षांची सेवा संपवून ही जय फिरगे कशें मेळटा काडटा आसतना दया देवाक अंतर आनी तुमच्या खातीर मागता आनी म्हजे खातीर तुमी मागच्या उलो दिता. आज आमचो संतोश आमच्या संगता सेवा दिता सुद्दां दियाकोन स्टीवन
ह्या जावन हांगासर आलताराचेर आसा सांगासर सेवा दिल्लो प्रांशुपाल तशेंच सर धाकटेबाजार हांगासर आसात तांचे सांगात मेळून धन्य देवाक देवाक संतोश पावता धन्य देव म्हाका आनी तुमकां खरी एकल्याक देवाच्या राजा खातीर वावुरच्याक समर्पित जिणेंत आमी ताका विश्वास रावच्याक भावार्थान आमकां तीर करून मागया देवाचे विश्वास म्हणून उणें जाल्ल्या खातीर समर्पित जिणेंत आमी कळसाय केल्ल्या खातीर भावार्थान सोडून जाल्ल्या खातीर ताच्या वखसांनी मागून नितळ काळ ताच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावंक आमी आयकून जावया हांव भारती सर्तलेला देवा तुमकां भावा भयणी सर पदवेदार देवाची वापर करून आणि आमची पाप बक्षून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो देवा तुझे पान गेलेल्यान तूं सांबाळटाय तुजे कडेन कितें सुख पवित्र न्ही कित्याक तसो मोल ना अदीक अदीक काम उठो आमकां दाखय आनी आतांच आमचे काळीज सदांकाळ वाडलेल्या तेणेचेर दवरच्याक सद्दले वस्तूचो ह्या जिवितांतलो फावो तो उपयोग करून तूं आमकां वाड जातली हे आमी मागता आमच्या सगळे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या आसपासना सगळेच सालमा माती जेन्ना स्वप्ना दिश्टी पडटा तेव्हा ताका सांगलें हांवें तुका कितें काम दिवंक जाय
ते माग सरेस्पर आमच्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक तुज्या बापाय दाविदाचे सुवाते जाय केला पूण हांव आंगून गुंतलो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना तुवें विसरून काडलेल्या परजे मदें तुजो सेवक आसा ही परजा इतली व्हड आसा की मेजूंक वा आटापूंक जायना तुज्या परजेक नितीन सोडून आनी बरें आनी वायटा मदलो फरक समजून दिवंक गरज आसलेली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी नातर येदी व्हड परजेक सोडून व्हरून भोवसकात सलमान केल्लें हे मागणी सरेस्पराक मागवाय देखून देवान ताका जाप दिली तुवें तुजे पसत लांब आवट वा ग्रेस्तकाय वा दुस्मानाचो जीव मागूंक नाय बघा न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाय मागली इतलेंच तुवें मागणी देखून हांव तुवें मागलेली ती दितलो हांव तुका इतल्या बुद्दवंतायेन आनी जाणवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासान आजून कोणूच आसतलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना देवाचें उतर त्यावेळी जेजू लोकांच्या जोड्यालांनी उलोवन अशें म्हणालो सर्गीचे राजमुळ्या शेतांत पूर्ण दवरल्या एका दिव्या परी कोण एकल्या तुझे मेळटा
आणि तो परत्यान ते लिपयता उपरांत संतोषान बसून तो आपले नास्तपदीक सगळें विकता आनी ते शेत तो मोलाक घेता. सर्गीचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून घेतल्या एका सावकारा पळय चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटसर तो वेता आनी आपणाचें आस्तपदी कितें आसा तें सगळें विकून ते मोती तो मोलाक घेता. देवाचे उतर हें जेजू क्रिस्त देव मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक तरणाटो क्रिस्तांव धर्मा विशयांत सडीत समजोनी जोडच्याक एका याजाका लागीं आयलो आनी तो याजाक ह्या तरणाट्याक खरी एका हप्त्याक पवित्र पुस्तका विशयांत कातोलीक पवित्र सभेच्या भावार्था विशयांत शिकोवन घेवन आसलो. सगळे एक वर्स पाशार जाल्या उपरांत त्या याजकान त्या विद्यार्थी लागीं अशें सवाल केले, तुका वानेल बरो लागता की वैत म्हणून लागलो. वानेलाची शिकवण कितें आसा, भावार्थाची शिकवण कशी लागता तेंय बरें जाता म्हणून लागलो. क्रिस्त तुका मेसवा लागीं वय क्रिस्त म्हाका मेसवाला, तो म्हाका मानवाला, म्हाका पासन जाला. तुका क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक खुशी आसा की वय म्हाका खुशी आसा. आनी क्रिस्ताचो तुका फाटलाव करूंक जाय जाल्यार तुवें पवित्र स्नान घेजय आनी पवित्र स्नानांत तुवें तुकाच क्रिस्ताचें तुका समर्पण दिजय. हें आयकल्यास त्या तरणाट्यान इल्लेशें फाटी फाटी केलें आनी त्या दिसा आपणाच्या मेस्त्रीक याजकाक सोडून गेल्लो तो परत फाटी आयलो ना. भावार्थाचें जिवीत स्विकार करूंक तो सोदलो ना. म्हज्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या क्रिस्तांव जिवितांत क्रिस्ताचो फाटलाव करचें म्हळ्यार क्रिस्ताक आमकांच आमी समर्पण दिवचें. पवित्र स्नानांत आमच्या वडिलांनी त्या इगर्जेक आमकां हाडिल्ल्या वेळार त्या पुरसाच्या मुळांत दवरला आनी आमकांच तांणी क्रिस्ताक समर्पण दिलां. आनी उपरांत तुजे प्रकाशा पावता आसतना ते रावण्याचो संस्कार आमी घेता आसतना जेजू तुजो फाटलाव करता, म्हजें जिवीत तुकाच समर्पण दिवन भावार्थाक साक्षात जियेता म्हणून आमी सगळी पासवणी आसा. देखून ती अर्थ करी पासवणी करूंक जायना, अर्थ उमळलेलें नुस्तें जावंक जायना, अर्थ उमळलेलें वासा जायना, पूण संपूर्ण रितीन रूच दिवचे तसले व्यक्ती आमी जावंक आसा. आनी आयची सुवार्ता विशेश करून समर्पित जिवितांत आमी आमचें सर्वस्व खंयच्या रितीन दिवंक साध्य आसा म्हणलें जेजू बापान निवडून आमकां सांगता. सर्गीच्या राजांत भितर विकचें म्हळ्यार त्या देवाच्या राजांत मांडली जावचें म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या त्या दिव्या बरी पण एकल्याक मेळटा. दिवे मेळिल्ले आसता तो लिपोवन दवरता आनी आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. न्ही शेतांत कितलें भात जाता, कितें भेंडे जाता म्हळ्या खातीर न्ही बागार लिपोवन दवरलेलें तें दिवे कितें आसा तें मेळिल्ल्यान आपणाच्या जिविताची आलेती बदलता, आपणाचें जिवीत बदलता. त्या खातीर कितेंय त्याग करूंक आपणा लागीं आसलें सर्वस्व विकूंक तो तयार आसा. मोतयां बरी मोती सोदून येता आसतना एक बरें चड मोलाचें मोती मेळिल्ल्यास तो व्यापारीस्त आसलें सगळें विकता. ते मोती आपणाचे कडेन घेता कित्याक म्हळ्यार ते मोती आपणाक मेळिल्ल्यान ते मोलादीक मोती आसल्यान आपणाचें जिवीत बरें जाता म्हळ्यार ताका समजता. क्रिस्तांव जिवितांत क्रिस्ताक स्विकार करचें म्हळ्यार एक दिवे मेळिल्ले बरी, एक मोती मेळिल्ले बरी. देखून मोती आसा तो क्रिस्त जेजू आमकां मेळटा आसतना आमच्या जिवितांत कितेंय दुसरें मोलादीक कितें आसा तें सगळें सोडूंक आसा आनी क्रिस्ताक आमचो कर्ण घेवंक आसा. क्रिस्ताकच आमी संपूर्ण रितीन समर्पण करूंक आसा म्हणून आज देव स्तुती आमकां शिकयता. पूण बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार आयच्या संवसारांत कोणायकी समर्पीत जिवीत म्हणलें नाका. समर्पीत जिवीत म्हणटा आसतना तें तुमकां याजकांत त्या धर्मभयणीक म्हळ्यार संचिताप आसा. पूण पवित्र सभेचें चिताप दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेक सरीचो उलोवप जाल्यार हर एकल्याक भाग्यवंतपणाच्या जिणेक देवान आपयला. देखून भाग्यवंतपणाची जिणी ह्या समर्पीत जिणी कोण कोण्याक घडलेल्या मागणे फकत हर एक
म्हणून ह्या जावन हर एकट्याने क्रिस्ताक समर्पण दिवन क्रिस्ता खातीर जिवंक आसा, क्रिस्ता खातीर समर्पित जिवंक आसा, क्रिस्ताचो संपूर्ण रितीन फाटलाव करूंक आसा, अर्थ तो फाटलाव करूंक ना. आजकाल कितें जालां म्हळ्यार मनशाक तुमसार जावंक नाका पूण पातकाच्या बॉक्सांनी जाय, तुमसार जावंक नाका पूण आपसूक जाय, तुमकार मेळूंक जाय पूण मिसांत रोखडेपणी वाडलेली जावंकूच नाका. जेजू क्रिस्त जाय पूण जेजू क्रिस्ताचो क्रिस्त नाका. तुसाविने जेजूना पाताक वळ जाल्या शिवाय पाताक उसार सांगल्या शिवाय पातकाच्या बॉक्सांनी ना. केन्ना म्हळ्यार आमी देवाक उलो मारता, केन्ना म्हळ्यार ताचो क्रिस्त ताच्या फाटल्यान येता आनी जायती समर्पीत जिणी जियोवंक आमकां वरते प्रेरण मेळटा. आनी असल्या कश्टाच्या बारीक वाटेंतल्यान सुरून सर्गीच्या राजाक विदर्शकाक जेजू आमकां आज आपण दिवन आसा, उलो दिवन आसा. त्या फिरगेक येवन 7 वर्सां जालीं. क्रांतीदायक वर्सां ती 14 वर्सां. एका रितीन पळयल्यार सगळ्या लोकां सांगात मेळून जियेत आसतना सगळ्या लोकांक क्रिस्ताच्या वाटेर चलोवन एक व्हडलें पंथावर म्हज्या जिणेंत हांवें त्या पंथावर जिवंक आसा आनी हर एकल्याक आमी तें शिकोवंक आसा. वाटेर कांडेली झाडां आसलें बरी, झडकुडां आसलें बरी, फातर आसलें बरी, समस्या आसा जाल्यार क्रिस्ताचेर दुसरो फाटलाव करच्याक म्हाका तें आपण मेळिल्लें. आनी 7 वर्सांनी हें आपण संपोवन म्हणल्यार बरी मुखार वता आसतना क्रिस्त जेजू म्हजे सांगात चलता, तुमच्या सांगात चलता म्हणल्यार कसलोच दुबाव ना. हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत मोती सोदून काडल्या बरी, दिलमे सोदल्या बरी, क्रिस्ताचे जेजू आमी सोदूनच रावल्या जाल्यार ताका आमचो करून घेतल्यार ही जायती जिवीत अर्था बरी जाता. जेजूच्या जिविताची भरती, समर्पित जिणेची भरती, बागेपणपणाची भरती आमकां मेळच्याक जायत्यो वाटो आसात. जावं पुरो आमच्या गळ्यांत आसा ल्हानसो पयस, जावं पुरो आमच्या हातांत आमी गळोवचें तें कोंत, जावं पुरो आमी वाचो पवित्र पुस्तक, जावं ती खंयसरी बरी मायाच्या मुखार रावन सांसवेस्त्या मुखार करचें मागणें, सांजेच्या वेळार की सकाळच्या वेळार की खूब मागण एक संदेश, हर एक आमकां क्रिस्ता जेजूच्या वाटेर चलोवंक आदार दिता. तितलें मात न्हय आमी एकामेकाक क्रिस्ताक भेटता, एकामेकाक क्रिस्ताक भेटता. पण एकल्याचे गरजे आपल्या वेळार आमी पावता आसतना जावं पुरो कांय इल्लेशें धान, जावं पुरो पेल्या वर्सांत एक बरें चिंताप, मोतीन चिन्नां काळजांत बरी उतरां, अशें तशें करता आसतना हर एक संगीत आमचें जिवीत क्रिस्ताक साक्षात आसतना खुबश्या जायत्या जाणांक क्रिस्ताची वळख आमी करून दिता. पूण बेजाराचें समज म्हळ्यार क्रिस्ताची वळख तुमच्याक आमचे भितर सतत आसा. आमीच क्रिस्ताची दिरमी, आमीच क्रिस्ताची मोती आवडले जायते कडेन आमकां विसर पडिल्ली आसा. आयर्लंडांत घडलेली एक नीज काणी घडीत अशें आसा. एक मालगाडी श्री लिया म्हणून तिचें नांव, दुबळी ती हर एक मोठी इगर्ज येताली, 6 मिशन संस्थेक हांव कुमोक घेताली. आनी एक दीस 6 मिशन संस्थेची कुमोक घेवन आयिल्ले वेळार थंयसर फिमेल अधिकारी उबो आशिल्लो. लिया लागीं व्हडली बाय लागीं ताणें सवाल केलें, तुजो खुद रोबाट कसो आसा? आतां तो अमेरिकान पळय म्हाका कळीत आसा, तो अमेरिकान आसा म्हणून तो कसो आसा? तो बरो आसा, तो कागदार बरयता घेवं हर एक हापत्यांत म्हाका तो कागद बरयता. आनी कागद बरयता मात न्हय फादर, कागदा सांगता हर एक कोणेक रेजिस्टर धाडटा. ताणें धाडलें रेजिस्टर तुजे कडेन आसा की? एक न्हय फादर, लागीं 100 रेजिस्टर जाल्यो, सगळ्यो रेजिस्टर आसा जाल्यार खंय काडून दवरलाय? हांवें म्हाजेर लोकांक काडून दवरलाय. फादरा बाकी इल्लेशी उमेद आयली, हो कसलो हर एक हापत्यांत रेजिस्टर धाडटा. घरा आयलो फादराचो आनी म्हाजे लोक आपणाच्या हातांत मेळटा आसतना रेजिस्टर दाखयलो. रेजिस्ट्रो सादारण मट्टाचे रेजिस्टर न्हय, हर एक रेजिस्टर तिणें म्हणले $100 एक नोट. $100 म्हळ्यार बघा 8,500 नुसार 8,000 तरी येत. चिंतून पळय 100 वयर रेजिस्टर म्हणून तिणें चिंतिल्लें. आनी तितलो दूड तेच्या थंय आसलो म्हणून तो दूड म्हणून तिका कळीत नासलें, रेजिस्टर म्हणून चिंतिल्लें. ती ग्रेस्त आसली जाल्यार दुबळी काय तेचे थंय आसली, कित्याक तिच्याच घरा तें दिरमें, मोलादीक दिरमें एका आस्तीक मेळ्ळें तें ताका कळीत नासलें. आमच्या जिवितांत आत्मीक संगती उलयता आसतना सवार कोटी अशें तें म्हणप साध्य आसा. आमी देवाच्या मोतयां आनी देवाच्या मोतयां सोदून काडूंक सतत आसचें आमी.
पूण आमचे भितर संदी ना जाता क्रिस्ता खातीर समर्पण जिवच्याक एक उद्दार काडी आमचे ना जाल्यार स्वार्थान आमी भरले जाल्यार भविष्या जिवीत अर्थपूर्ण जावच्या बदलाक अर्थहीन जाता देखून आयची सुवार्ता मोतयां सोदून काडच्याक गिरणी सोदून काडून आसले सर्वस्व विकून ती आमची घर घेवच्याक आपण दीत आसतना जायती देवाच्या रास म्हणले मोती सोदून काडच्याक आमकां सर्वसांचो क्रिस्त जेजूस आमचे मोती म्हणजे समजून घेवन जो फाटला करच्याक कृपेचो आदार आमकां समेस्तांत दिवनी म्हणून आज क्रिस्तावेळार आमी मागया आमेन. उबे रावन आमचो भावाट विचारया सत्वंता देवा क्रिस्त जगाच्या खातीर आमी जियोवच्याक धन्य देवाचें व्हड आमकां गरज आसा. विशेष करून ही फिरकसन ती जर फिरकेची कुशीन मेळटा काडटा आसतना क्रिस्ताचें समर्पीत जिणी जियोवच्याक देव म्हाका कृपा दिवन मागात. तशेंच आमची सगळी मागणी समर्पीत जिविताक गरज आशिल्ली. आतां आमी जेजूच्या पांयार घालून दवरया. मोगाडा बाबा पवित्र बच्चा केल्या पाप सेवा विस्पाक ह्या संघात आणि धार्मिक भाव भयणी आपल्या आदर्श जिणेद्वारे तुझी बरी खबर सर्व लोकांक प्रकट करून गरज आसली कृपा दी म्हणून मागता. तुमची सेवा बापा आमचे मागणे आय. आमच्या रास्ताक बऱ्यान राख आनी सांबाळ. तांणी गरजेच्या बरेपणाक कळनासतना वावडिशी तांकां तुजो आदार दी म्हणून मागता. कश्ट केल्या दुर्बळ्या आनी कोरोना पिडे वरवीं दूख भोगतेल्या आमच्या भावा भयणीचो आमी उद्दास काडटा. बापा तांची पिडा दूर कर म्हूण आमकां ह्या पिडेंत मुक्त कर आनी बचाव कर म्हूण मागता. आमची देणी आमच्या स्वार्था खातीर न्हय बगा पेल्याचे उदक खातीर बस म्हूण वळखून हे दिशेन कार्याळ जावन आमकां फावो कर म्हूण मागता. माननीक जेबी सल्डाना बाबा आमचो विकास जावन दिल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता. तांचे येणेक आमच्या फिरकचेक फाटल्या 7 वर्सांनी देणे जावंक पावला. तांची आमोळी सेवा आनी आमी वागणटा आनी दिनवासता आनी तांच्या फुडल्या येजकी मनियापणाच्या जिविताक कुडीची सवकसताय मोतीची आनी काळजाची शांत समाधान फावो कर म्हूण मागता. एवढेच मेजा भोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सुमेस्तांनी दिसपडटे जिणेंत तरी विसवन करून तुज्या राजा खातीर सदांच जियेशें कर. आमी एकामेकाचे गरजेन सदांच पावोन माया मोगान कुटुंबान जियोन तुजी कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. विशेष करून कोरोना पिडे वरवीं वळवळ केल्या खातीर तांची सेवा करतल्या खातीर मागया. कोणाक आमी मागण्या बसयल्या आसात तांचो उडास काडून तांचे खातीर मागया. गांवांत आनी परगांवांत आसल्या सगळ्या मोगाच्या मनशां खातीर मागया. आनी ह्या दिसांनी मंगळ देश ह्या जातांचो वर्ग जावन आसा. वर्ग घेवन नव्या जाग्याच्या सर ह्या जाता खातीर विशेष करून आमच्या भुरग्याचे आमच्या बाप सेपरेट मेळटो खातीर आमी मागया. सर्गीत आमच्या दयाळ बाबा तूं आमकां तुज्या कृपेच्या पेसावाणी भरताय आमची जिणी नंदन करताय. तुज्या पुरसाचो फाटलाव करून समर्पीत जिणी जियोवच्याक आमकां आसा तुका समर्पण दिवच्याक आज आमकां तूं कृपेच्या पेसावाणी भर. हे सगळें आमी मागना तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
करील आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी आमकां सासणाच्या सुखात पावय आनी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराकांच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व गदरांनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यांनी सर्व आम्ही तुका दिन वाचून पावो तो काय नवी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो इतल्या कनवळाय तुवें मुशेपणाचो भोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडोय जे जेजू सोवे तुका मानतले ते आमचे सोवे तुका मानून पादाक मान सोडून हे सगळ्यांक आमच्या कधीच जिवूंक तुवें ताका आठयलो आदाम तुजी आज्ञा मोडली आनी अशा तुज्या कृपेची देणी भोग आयली तूं तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान घडोवन घेतली देखून आतां देव तुका बराबर आनी सर्गीच्या सरदारबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा परसू पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्र मनाची जर तुझ्या पवित्र मनाकडून तुम्ही पवित्र करणारी मागता जाऊन देवा आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत आपले सुक्षेम स्मरण शुभेच्छा आधी आणि घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिक्षांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेया तरी खाया ही म्हजी कूड तुमचे बसो समान तुमची तेच बरी जेवण दोतोराणे काच घेतली बरोबर दिन वाचलो ती आपल्या शिक्षांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेया आणि हांतले पियेया ही म्हज्या रक्ताची काच नव्यानी सासणी कराराचे हे रगा पातकाने बसोने मेळटा तुमचे बसो आणि सुमेस्त मुशां बसो व्यवहार जातले हे म्हज्या फुडें आसा करात Bawa sungguh berdunia. बाबा तुझ्या मौनाने पुनर्जन्म भक्त निवडास करता आणि उपजीवित सौंद आणि सोडवडचे काल सुद्धा समजता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जे तुझी गुणां रगा सगळ्या सुमेस्ता पवित्र रत्न एकठांय करून आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्वरा कॅप्टन विजय विस्तारेला तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसिसांच्या बागेन बाबा पेड आमच्या गोडी बाबा आणि सगळ्या
यासाठी मुलगा बराबर तिका प्रेमी मोगान वाडय पुन्हा तुका मनसोबत मेल्या आमच्या भाव भयणीची कामूत कर तांकां आनी येश करत मेल्या सुमेस्तान तुजे पडजळी तुका मडवळ पावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर आमी मागता आमकां करी देवाच्या माया संगाती भाग्यम सुजत सोबती भाग्यम दर्द भाग्यम सगळ्यास्त्यान आनी सरकारने मांडवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर शासनाच्या सोबत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर त्याच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच येशू ताई पवित्र आत्म्याच्या एक मनान सर्व वेदार बाबा सर्व वंदनांनी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमच्या सुरुदाराची आज्ञा मौनान धरून आणि शिकलेले प्रार्थना धीर घेऊन गावोया सर्वेश्वरा सर्वायकांनी आमकां निवान दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां सर्गीच्या बागांच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे पूर्वशनात रेपेला आमकां तुज्या उदार काकोटी सर हातांनी सुटय आनी सराकांनी मातय सुमी जेजू क्रिस्तात्मे तुज्या दर्द कांबळे तुमकां शांती दवरना म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या बातम्या निर्णय करून तुज्या पवित्रतेच्या भावार तुज्या शिकाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी हे कोडाक सांबाळ तूं जी येता रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं मोग आसूं तुमकां एकामेकाक शांती दियात हांगा ही गरजेचे तर 5 कुशींतल्यान आमी तुमी आसलेल्या कडेन तुमकां मांड घेतल्या आनी हॉलांत वयर आसले कडेन 2 जाण ह्या जाग्यार तुमकां मांड घेतले तुमी तुमच्या बसके लागीं उबे रावन आसचें आनी तुमी कुंगार घेतल्या उपरांत तुमी बसचें उबे रावन आसल्यार कोणें कुंगार मांड जाय म्हण आमकां समजता शिस्त पाळच्याक आमी एकामेकाचो अंतर सांबाळच्याक तुमी आमकां सहकार दिवचो पुढे या ही देवाची शेडी संसाराचे पाप काढता दी तुझ्या जेवणात वाटेली जाऊन त्याला पळयलेली आमी सगळी सुपार दी
आपल्या कस्टमरनाच्या मुळासात उतरावर त्या मोगान आमकां करून दवरलो तो संस्कार ताका आमी घेतला ताजे वरवीं शास्त्राचे जिवीत आमकां मेळाशें कर आमी तुज्या लागीं मागना तुज्या पुताचे तुजे नांवी मोगाचनो गेल्या 7 वर्सांनी प्रथम प्रगतीचे सेवा देऊन त्याच्या दाप्यात वर जावण्याच्या आमानाची जेबी संडान आमकां देव बरें करूं आज तांकां बलिदानात वांटेली जाल्यार सर्व येसाकाक विशेष करून प्रथम प्रगतीचे सेवा दिल्या सर्व येसाकाक देव बरें करूं ओमान प्रगतीचे सोबेगार मनादेक सुप्रियन पिंटो बाप येत्या हप्त्यांत बुधवारा जुलैच्या 29 तारीखेर संजेर 4 वरार लायव्ह पावतलो तांकां बरो येवकार मोगाचो तुमी येवचे सर प्रगत परिशदेच्या संध्यांनी आमच्या संस्थांनी शिकयलेल्या आनी सर अपोस्तलीक संघटनाच्या संध्यांनी येवच्या विनंती बाप जेबी सल्टाना येत्या हप्त्यांत प्रेस करा जुलैच्या 30 तारीखेर इस्रायल प्रगतीचे वर्ग जावंक येतात तांकां आमी सर बरें मागता कोरोना पिडीक लक्ष जाल्ल्या समस्यांक लागून बिगाराक पावंक वेची प्रक्रिया आसची ना सांकेतीक रितीन आर्थीक समितीचे थोडे संदे गोविंदाचे वडील उपाध्यक्ष संगी मेळून बिगाराक इजय पावयता तुमचो सहकार आमी आशयता वर्षाच्या वरीस येत्या दिसांनी हप्त्यामध्ये सकाळी 6:30 वरार आणि सोनवाराचे 4 वरार आणि 5 वरार कायद्याची विसा आसतली प्रस्तुत परिस्थितीक प्रगत सोलून पाठसानी जाता देखून प्रगतीचो कायदो तशेंच खंयचेय बाकी आसले वंतीक आसा तर ती फारीक करा विशेष करून प्रगतीच्या मनोसाच्या स्मारक बुकाक तशेंच युवजनाच्या बंगरोत्सवाच्या स्मारक बुकाचे जाहिरात दिल्ल्यानी ह्या हप्त्यांत पयशे फारीक करूंक विनंती कोरोना पिडीचो वसो उणो जावंक ना तुमच्या कुटुंबाच्या सांध्यांनी विशेष करून माकडयांनी आनी भुरग्यांची सडीक जतन घेया हात धुया मास्क घाला आनी अंतर सांबाळा आमच्या भुरग्यांचे गेल्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत देवगणाची सेवा दिल्ल्या देवगण स्टीवन कपिनाक गेल्या त्या ब्रेस्तारा ह्या जागी रिक्षा मेळ्ळ्या ताका आमचे आर्थीक उलास आतां आमच्या विगार लोकांनी भुरग्यांचे तर्फेन तांकां मान करून उलो दिता उबे रावन ताळयो दी आमी मस्त भोगणं असा तसं पहिल्या समाजाची क्रिस्ताची शांती आणि समाधान करून मागता आज मस्त वर्क स्वतःच बघता म्हाका मस्त महिना उपरांत आमची इकडे बदलून दिसता सगळी फुल्ल आसा त्या देखून विचार वेळा मस्त कशी जाली समजूच जालो मस्त भोगणं असा कळ्या सगळं दोन आयचे दीस आसा आमच्या जे दिसायला आसो त्या देखून एक 2 उपरांत 2 भोगणं हांव तुमचे बरोबर दवरूंक सोदता फाटल्या 7-8 म्हयने हांव थंयसर आसलो हांगासर आसतना आमचे विकार बाब तशेंच सहाय्यक विकार बाबा सांगी आमी मोगांची येता आनी एका ह्या जाग्यार जिविताक जाय पद्दतीन ताणें आमकां प्रेरण दिलां उतरां दिली जाल्यार दर ताणें आमकां प्रेरण दिलां हाका साक्षान आसा फाटले 3 म्हयने प्रत्येक घरान आमी पळयलां ह्या लॉकडावन म्हळ्यार जे संकश्ट आसले सभा जाणां आमच्या विकार बाबांनी एकठांयला देवाला क्रिस्तांवां मातून सर धर्माच्यान दुबळ्या दाखल्यान खूब केला आनी हो संदेश जेजू क्रिस्तान दिल्लो आमकां सर्व क्रिस्तांवांक तशेंच प्रत्येक जावन ह्या जाता जेजू क्रिस्त आसा तो मोग हेराक प्रसार करचो आनी खंडीत जावन म्हाका हें व्हडलें प्रेरण लागलां विकार बाबाक देखून विकार बाबा देव बरें करूं तशेंच आमचे जाणां आसतले आमचे सहाय्यक विकार बाब मानादेक संतोष डिसोजा तांच्या विशयान विशेष करून सांगचो तर ते कसलेच काम करतात जाल्यार तांच्या शाबासकी अपेक्षा वो केस रावन बॅकग्रावंडान तांणी काम करचें एखाद्याचे खालतेपण तांचें आसा हो उरतो पूण हांव तांचें काम शिकला आनी फुडल्या दिसांनी म्हाका खंडीत जावन हें तांचें प्रेरण बऱ्याक पडटलें म्हणून अशें म्हाका पोट मागता तशेंच तुमी म्हाका सर प्रगत घरा तुमी म्हाका बरोबर पाठिंबो दिला सहकार दिला तुमच्या घरा भेटी घेतना वाड्या जमत घेतना तशेंच खंयचेय कार्य घेतना तुमी म्हाका मोगान स्विकार केला देखून हांव तुमकां सर वरवीं एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं आमच्या भुरग्यांचे PUC परीक्षेंत 85% स्टडी
सोपी वरता शिकपानी दिदाव तांकां 1000 आनी दोन देवलो प्रत्येक तर्फे मान करीचे म्हणून बेगरावी विनंती नाव वचून सांगतना तांणी मुखार येवचे आनी मान आपणावचो सौम्या मारिया डिसोजा अमूल्य डिसोजा तांणी ना जाल्यार तांच्या कुटुंबाच्या कोणी येवन मान स्वीकार करचे Sharon D'Souza, Nisha D'Souza, Rinkle Jasmine D'Souza, Sanya Lobo, Jessica Almeida. आणि कॅन्सर पिढीविषयी माहिती आणि गरजेवरदार फूड किट्स दिवचे कार्यक्रम 27 सोमारा दीस आणि बुधवारा दीस 28 तारखेर सांजे वयल्या फुडलारा वयगे सामेद्रच्या बांधल्या समान चलतले संबंधित वाड्याकारांनी संबंधित वेळार येवच्या विनंती वेळा विशाल वाड्याच्या गुरकारांनी समजून घेयात मुगाचनो आता हे 20 वर्स आमच्या कर्मांवर भुरग्यांनी सेवा केल्या मानाने जे सरदार बाबाक देव बरें करूं म्हणजे मोठे 3 वर्स कार्यक्रम हांगासर चलतले तुम्ही समजतानी कार्यक्रमाक रावचे या कार्यवेळी तशेंच उपरांत कमी बळार स्वीकार करतना सामाजीक अंतर सांबाळा तशेंच फोटो काडलो तर व्हॉट्सअप फेसबुक स्टेटसाचेर घाली नाका वळी कालते विनंती सरकारान दिल्ली नियमां कितें आसा ते पाळया सर्वांनी कड्डाय जावन मास्क घालच्या विनंती सोमेस्तान देव बरें करूं Servesc portul ce sobre asum, ani sfântul predardeu, Papu, ani putu, ani povitru anu, rugera și roadă-lu. Amin. O sonieia, Hristă ce și-am din hamul candarta. One second. Yeah, ready? Last.